तो पयशे कितें तो म्हणटा आपण 15 दिल्ले पण ताणें वयलो आनी तें कितें दिल्ले 25 लाख आनी कसो जॉब PWD 25 लाख घेताय RTO पार्टी फार्म मरे तुम्ही आनी कितें रे मनीस. Hi viewers, welcome back again on my channel Jason X Radhe Radhe. I found this clip on news media only, Prime, Goa Prime आचेर कितें मेळ्ळी न्यूज क्लिप आनी आपाचे थोडे लिडर्स आसा ते ही ऑडियो क्लिप दाखोवन अरेस्ट मागता जाल्यार ऑडियो क्लिप खरेंच खऱ्यो असल्यो भरपूर ऑडियो क्लिप व्हायरल जाल्यो इवन लायक व्हिडिओज सुद्दां व्हायरल जाल्लेले आहा इन पास्टान पूण आजून पर्यंत CM सावंत SIT अपॉइंट करपाचे हितून कांयच इंट्रस्टेड ना कित्याक तो आनी तेजी बायल इनवॉल्व आसा ईच एंड एवरी स्कॅम ऑफ रिक्रुटमेंट ड्युरींग हीज टेन्युअर. दिस इज ट्रूथ एंड दिस कांट बी चेंज. आनी पुलीस कितें करता, पुलीस प्रेस कॉन्फरन्स घेता आनी तेंचो इनवॉल्वमेंट ना हें दाखयता. सो पुलिसूय तितून इनवॉल्व आसा हेंवूय सत्य आसा. सो खंय तरी हांगा लायक आवट ऑफ गव्हर्मेंट कोण तरी इंटरफियरन्स करपाक वतलसो दिसता म्हाका कित्याक हिंच्यो चोरयो अश्यो कश्योच सोंपपाच्यो ना. तो आतां एंथनी बार्बोजा 5 लाखार आपूण काम करून दिता आनी अशें म्हणटा की 15 लाख मागलेले PWDचे एक पोस्टा खातीर जाल्यार RTOक बीन दिवंक शकताले. सो RTOकूय तेंच जाता आनी मागीर एट लास्ट ते रोडा सायडीर रावन हफ्ता वसुली करता. दीस इज वॉट हॅपनिंग इन गोवा एंड दीस इज बिकॉज ऑफ दीस CM सावंत. आतां हांव CM सावंताचेच बरोबरोडी नांव कित्याक घेता कित्याक तो आयज CM आसा. हांव लास्ट पास्टान जे कोण CM जावन गेले पळय तेंचें नांव घेवंक शकना इन फ्युचरान कोण CM जातलो तो. हांव हेजें नांव कित्याक घेता कित्याक तो आयज CM आसा आनी आयज तो नॉन कॅपेबल CM अशें प्रूव जाल्लें आसा. बींग एंड हॅविंग अ सरनेम ऑफ सावंत इज प्रूव्ड घाटी नाव. तो कितलो कशा 39 तेजे उरलेले चोर आहा पळय ते ताका कितलो सपोर्ट करूं पूण गोंयचे जनतान ताका जे आतां सगळे हायलायट जाल्ले आसा गोंयचे जनताक आनी हांव सगळे गोंयचे हांकां सांगता लोकांक सांगता प्लीज जाता तितले हे व्हिडिओ शेअर करा. PWD जे जॉब स्कॅम जालो मागीर तेचे मागीर भरपूरशे जॉब स्कॅम जालो तुमचे भुरग्यांचे जॉब्स खाल्ले हें सत्य आसा आनी हेजेर आमी खंय तरी झगडो जाय हेजेर खंय तरी आमी एक जावं जाय आनी हेजेर केसीस फायल करूं जाय एज सून एज पॉसिबल आनी डिमांड करूं जाय. खंय तरी आमी प्रोटेस्ट दाखोवं जाय खंय तरी आमी घरा भायर सरोन कितें तरी आवाज काडूं जाय जाल्यारूच आमकां कितें मेळटलें. आनी आयज आमी आवाज काडूना न्ही जाल्यार हेज्यो चोरयो वाडत रावतल्यो. इन फ्युचर जे गोंय उरलां आनी गोंयांत कितें एम्प्लॉयमेंट कितें उरला पळय तो 1% गोंयकारां खातीर तो उरपाना. तुमच्या भुरग्यांक हांगा शिकोवन दुसरे कडेन खंय तरी वचपाक पडटलें खंय तरी त्रासान रावपाक पडटलें आनी मागीर ते इराका बीन जालां पळय तसलें जाय ती दुसरे कंट्रीनी वयता तेन्ना जाल्यार तुमच्या भुरग्यांचो जिवूय वयतलो हें अंडरस्टँड करा. गोंयांत भरपूर एम्प्लॉयमेंट आसा भरपूर कशा ऑपॉर्च्युनिटी आहा ज्यो आमी घेवंक शकता आमी ग्रॅब करूंक शकता पूण हे CM सावंतान सामके वाटोळे करून उडयल्ले आसा. सगळे तेजे कॅबिनेट मिनिस्टर बाबूशाह इनवॉल्ड इन दीस जॉब स्कॅम. तो कितलो म्हणो हेडे पयशे घेवन आसतले पूण वळखीन कामाक लायलो आसतलो. हेजे सामके तख्ते सबूत आहा. हांवें म्हटलेलें ते जे म्हाजें आनी ते चेडवाचें कितें उलोवप आयलें पळय तितून भरपूरशे कितें तरी हायलायट केलेलें आनी तेजी आवय कोण सादी हें नाशिल्ली एक्स डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर. हांव पयलीं भरपूर ट्रायबल वेलफेअर म्हणटालो. शी इज नॉट आय कन्फर्म देन आफ्टर दॅट शी इज लायक एक्स डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर लास्ट तिजे पणजे पोस्टींग जाल्लेलें आनी ती भरपूर कशी आयली हायर मिनिस्टर आसा पळय तिका लिंक्ड आयली तिका बरें इन डिटेल खबर आयलें ते मनशाचे चेडवाक म्हणजे हांव जे उलयतालो ह्या पर्टिक्युलर इन रिलेशन आशिल्लो पळय तेणी 35 लाख दिल्लेले एक जेई पोस्टा खातीर आनी पूण जेई टायमार कितें कशें जालें बाबुशान हायलायट केल्ले कारणान स्क्रॅप जालें पूण तें रिक्रूट जालें परत टीएन. दीस इज वॉट द ट्रूथ. आनी तें स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हे ते सगळें आसा पळय सगळें फटींगपणां आहा कित्याक CM सावंतूच फटींग आहा तेजी बायल हितून इनवॉल्व आसा म्हूण तो सगळें जितलें सत्य येता पळय वयर तें लिपोवपाक सोदता. सो हांव सगळे विवर्सांक डिमांड करता जाता तितलो व्हिडिओ शेअर करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.